मिसासान बायलें आनी ब्रेकफास्ट बाय केलो आनी आतां तेका नजरेता मातशें पावोवपा येता कामाचेर मागीर म्हाका मोटरसायकल घेवन वचपा जाय न्हू भायर सरोन जाय न्हू तेका लागून. हाय, गुड मॉर्निंग, केशें आहाय? आयज मातशें व्लॉग लेटूय स्टार्ट केला. रांदून बा जालें, सगळें जालें. बिस्किट्यो केल्यो सकाळीं चपाट केलो न्हू, सो पीठ एक्स्ट्रा हें जालें आनी मागीर ते चपाट बिस्त्यो मागीर दुसऱ्या दीस उत्ताय न्हू, अशें म्हण आनी ते एक्स्ट्रा जाले ते पिठाच्यो आयज बिस्कीट रेसिपी करुया म्हणे. सो तें केलें आनी आतां मातशें भायर सरता. बँकी मातशें काम आहा तें गेलें नजरेतालें तें चोयता आनी मातशें पार्लरा मातशें वयता. आयब्राज केल्ले न्हय, आयब्राज काल संडे लेगीत तेशें हें जालें, पार्लरान सारकी गर्दी आहली आनी थंय जॅकेट घायल्या गरम जाता. आतां तोंडा स्कार्फ बांदिता आनी वयता. मागीर मेळटा. ओके, स्टे ट्यून. चोय, हे ताल्लेचें हांवें कितें केलें तें सकाळ न्हू हांव चपाट करपाक गेलो, म्हगे उदक चड पडलें आनी पीठ चड मोडलें. आतां हांवें कितें केलें तें चोय, मागीर दाखयता तुमकां. अशें करून फ्राय करपा ते चिकन सीड्स त्यो सांगाय आनी वॉटरमेलन सीड्स. दीस इज होममेड बिस्कीट. ट्रेनरान घायलो आनी मागीर हांव धांपून तो टेबलाचेरूय दवरता. ते मागीर बाय आपल्या जाय ते दनकाण खाता हिंगा. इलें चोय टायर्ड जालें. आयब्राज आनी केलें नाय. अर्दवाटे तेणी हजबंडान फोन केलो घराको यो बीन आनी आतां मागीर पेट्रोल घायलें आनी थिंगसान येयलें, अर्दवाटेसान येयलें घरा. आनी तेणी भिंडा सोल हाडलें, ती हें कोता कितें म्हणटाय तें आंबट तीख कोता. काल तें हें हाडो तें न्हू, वागूड हाडो तें आंबट तीख करूंक ना. तो म्हणपा लागलो भिंडा सोल नाय म्हूण कोणाक म्हणपा लागलो. मागीर आतां तो घेवन येयला आपुणूच. आतां कोता, आतां टायम आहा न्ही. चोय, इंत घालन दवर ती हें हें म्हगे कंटेनर भिंडा सोल घालपाचो. आनी गरमी कितली जाता ती चोय. हांव मातशें 5 मिनटां भायर गेलोलें, सारकें हें जावपा लागलें, सारकें गरम जाता. आंबट तीख करून दवरलें. काल तेणें कोणाक म्हणें, काल हांवें सॉसेज प्लाव केलो न्हू आनी म्हाकाय बी बऱ्या पडना कित्याक बेगीनूय येयलें न्हू परत, नाल्यार रातीको आमकां करूं पडटा. आनी आयज मिशिनाचेर मातशें बसोन जाय. 2 कुर्ता आहाय शिंवपाचे, ते आजून केले ना. इथंय तेक बाये कटलेट फ्राय कोता. तेणें म्हाका पयलें सांगिलां, मामा व्हडले फीश आपल्याक नाखूय आनी हो तेरो नाखूय तेका, हे तेऱ्या भाजी नाखूय, पयलें सांगून दवरलां. ते आमगे बाय न्हू अशें करून मोटे बी फीश खावपा सामकें कुस्तार कोता. आतां तो रात तेणी हें वागूड हाडो तें आपल्याक पयलें नाका म्हणलें तेणी आनी अशें करून सांग मोट्टे बांगडे तो नाजरेत हाडटा न्ही, तेवूय नाका म्हणटा तें आपल्याक. ते चोवपाकूच बारके बांगडूय तेका सेपरेट हाडूंक पडटाय. सारकें कुस्तार कोता. आनी किंग फीश जाल्यार खाता तें विसोण, तेवूय जाल्यार ती पातळ स्लायस माताय न्हू, तो थिंगसान काट करून हाडटी. सो ती हाडटा, तें खाता बाय म्हगेलें. कोणू म्हणटा व्हडपण अशें म्हण न्हू, बाय मोट्टे हेजे हें येयलो तो जेवपा. खूंय गेलो रे तूं? आं एन्ते जालें म्हगेलें आंबट तीख, सारकें जालें. आतां केशें जालें तें खबर ना. तेणें खायलें म्हणटरी कळटलें, तो सांगतलो. एन्ते मूग तिजान करून दवरता. आतां तो येयलो म्हणटरी मागीर तेका दिवपा जाय न्ही.
तिजांनी मातशें मोठ्ठें दवरत तेका माड्यांक गड आनी हें घायला सोय वांटपाक घायल्या आनी हुशी गड घायला. बाबा पिलें आनी आतां बसलां. बाई च्या पिलें थोड्यो सकाळीं त्यो बिस्कीट केल्यो त्यो खायल्यो चाये कडेन आनी तेवूय च्या पिलें आनी आतां न्हांवलां आनी आतां नुडल्स जाय खंय तेका. आतां हाय केशें सगळें. आतां हांव नुडल्स खाता. तेका हिंगा बसयलां म्हजे बोगले हेका लागून इस्टारी घेवपा जाय न्ही. हय आतां आमी इस्टारी कोताय तेका नुडल्स हाड इस्टारी कोताय तेका लागून. आनी मुगे सदां इस्टारी रातची घेवपाची. रातची मातशें म्हाका हें जाता न्ही टायम मेळटा न्हू सदांच येन आयज मातशें न्हिदोलें तें. बरें हो व्लॉग हिंगा एंड कोता ओके. मेळया मागीर नेक्स्ट व्लॉगान. थँक्यू तुमकां सगल्यांक. गॉड ब्लेस यू ऑल. मोग आसूं. ओके बाय. गूड नायट.